मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी हाय तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली. ते आज हा सॅटर्डे मॉर्निंग ओके. आणि आता जाऊ लागलाय टाइम म्हळ्यार 9:45 पावणे 10 जाऊ लागलाय. आणि झाली माझी कॉफी, थोडा ब्रेकफास्ट केलो लाईट असो. आणि आता तुमकां मेळया म्हणलें तर से पात्रांव. मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? हांव सगळी बरी आहे. हांव मातशें बेगीन उठलेलो सकाळी कित्याक गाडीची आज सर्विसींग आहली न्हू, ते आतां कोण येयलो ना सर्विसींग. होय, आमचे स्टार्ट आता काम ओके. एक काम झाले गाईस, सर्विसिंगाचे काम झाले हेचे. तर आता न्ही माझे काम स्टार्ट जातले. आता चार्ज केलाय माझी बॅटरी म्हळ्यार ये कितें ते पेट्रोल घालून माझी म्हळ्यार कॉफी पिवन न्ही चार्ज जाला. आणि ये आता स्टार्ट करता माझे काम. आणि तेजे पयलीं न्ही चिंतला हांवें स्टिफनाक सांगलें तुमकां एक ओस दाखया म्हणलें काल येयला ती ओस, काल सांजेर येयलेली पूण हांवें ओपन करूंक ना. तेन्ना आमी ओपन करूंक ना कित्याक हांवें चिंतलें फाल्यांच्या व्लॉगान न्ही दाखया म्हणलें हे व्लॉगान दाखया म्हणलें सुसेगाद सकाळीं उठून ओपन करूया. तर चला आता करता ओपन आणि तुमकांय दाखयते ओके. आणि वेदर अपडेट वेदर अपडेट मागीर दिया ओके. आता मात सनी डल हा वेदर. तर होपफुली मातशें रावन न्ही रायज जातलो तेन्ना दाखयतलें हांव हॅपिली ओके. दाखय पात्रांवचे मोचे ते गायस. हो न्ही म्हाका सांगनासतना कामां करता. चुपचाप आपले मोचे ऑर्डर केलायचे हेणें पात्रांवान ओके. एका दोरी हांगा सकल. वय वय म्हाका लागून तुका मोचे जाय आसलेले म्हणून तेच बरो आहा पात्रांव. हे टी शर्टूय ऑर्डर केला ह्या पात्रांवान. हे टी शर्ट आनी मोचे मेन हेजे एम आसलेले हे टी शर्ट आनी मोचे. आनी तेजे बरोबर मातशें म्हाका हॅपी करूंक हेच हें आनी हे बरें लागले म्हाका. बरें आहा पात्रांवाची चॉयस न्ही बरी आसता जाणा. तर केन्ना केन्ना तो आपल्या ओनानूच म्हाका ऑर्डर करता. हे बी पात्रांवान न्ही आपल्या ओनान ऑर्डर केला. तुमकां खबर आसतलें आपशीन हेचे फ्लोर क्लीन करताचे तो आहा तो. तर म्हणलें वो न्हू वो ओके. हांव न्ही दाखयता एक म्हणलें हांव दाखोवंक सोदता एक आनी पॉयंट आवट करता आनी खंय अशें फ्रंट कॅमेरासान जाणा. चय पात्रांवान चोडयलें ट्राय करूंक लागला तो कशें दिसता तें. दिसता बरें. बरें आहा फिटींग बी सारकी आहा न्ही. आनी मोचे ओके आहा न्ही. हय बरें आहाय न्ही मोचे. दाखय मोचे घायलाय तुवें. ते फ्रेंड्स सकाळीं फुडें पात्रांव आपले मोचे आनी आपले टी शर्ट सोडून बसला हॅपी जावन. आतां म्हाका टेन्शन ना जाणा. जेन्नाय मातसो कितें कचरो दिसल्यार न्ही एका लायतले कामांक. नाजाल्यार तो हॅनरी आसे. हॅनरी म्हणल्यार आमचो हुवर आहा तेजें नांव हॅनरी आहा. हॅनरी आसे तो मातसो हॅवी न्ही. एवरी नाव एंड देन मातशें कचऱ्याक न्ही मागीर ते उखलाय आनी आडाय मातशें हॅवी पडटात. तर हो बरो आहाचे आमचो न्ही तो धाकटोसो हावज हेल्प आहाचे. तो सोफाचे सकल गेला. आतां थिंगा क्लिनींग चालू आहा तेजें. आनी आमी रावताय केन्ना भायर येतलो म्हणून सगळें क्लीन करून कॉमेडी अशी जावं. येयलो आनी बरें आमचे अशें सोफाचे सकल बिणी न्ही हात पावनाय. आनी तो हुवरूय न्ही केन्ना केन्ना सारकें जायना तितूनय न्ही. सो आमकां कितें दिसना न्ही थिंगा सोफाचे सकल सारकें म्हणून गो बरोच एक पात्रांव आतां हा माड्यार. आनी पयलीं माड्यार आहा तें मातशें कापडां बिणी फोल्ड करूंक लागला माड्यार. तर आतां तेन्ना म्हणसर न्ही हांव सगळें हे वायंड अप करून सोडटा. काजचो न्ही हांव मेन्यू दाखोवंक सोदता. हे न्ही ऑनियन टोमॅटो आनी ग्रीन चिली हिंगा बरें फ्राय जावंक लागलाय. पयलीं हांवें ऑनियन थोडे सोटे केले, मागीर टोमॅटो घायले आनी ग्रीन चिली घायले. आनी आतां हितून हांव घालतलें कितें जाणा बोंबील हांवें पयलीं फ्राय करून दवरलाय. तर आतां ते न्ही हितून हांव घालतलें ओके. पूण तेजे पयलीं थोडीशी हल्दी पावडर घालता. ते घालून दिता मिक्स. बोंबील घायले आनी आतां दिता हेका बरो मिक्स. हालीत रावता. हे स्लिपरी आहा न्ही म्हणल्यार ग्लास आहा न्ही म्हणून स्लीप जायत रावता. एक हातीन दवरना जाल्यार थोडेशें न्ही मीठ घालता कित्याक बोंबिलान ऑलरेडी मीठ आसता न्ही म्हणून थोडेशें घालता. तुमी चिंतल्या जेवणाक कितें बेश्टें बोंबील आहा म्हणून. तर गायज अशें ना ओके. मेन वस्तू हांवें तुमकां आजून दाखोवंक ना. हे तर जस्ट अशें तोंडाक लावंक सायड डीश अशी ओके. तर मेन वस्तू न्ही आतां हांव रेडी करतलें आनी तेजें प्रिपेरेशन जाता म्हणसर न्ही हांव हेका बंद करून स्लो दवरता ओके. माझे प्रॉन्स सगळे साफ जाले आनी हांवें न्ही मसालोय वांटून घेयला. आतां स्टार्ट करुया म्हणटा प्रॉन्स करी. घालता थोडेशें ऑयल. हातीर कंट्रोल पुरो. आनी मागीर हेका गरम जावंक दिता.
तेल गरम जाता मुसूर हिंगाच हे म्हणटा. हिंगा हांवें ऑनियन चॉप करून दवरलाय, टोमॅटोज चॉप केलाय आनी हे हा थोडेशे करी लिव्स. हे हांव जेन्ना बी हे प्रॉन्स करी कोत्ताचे अशी प्लेन ओ भेंडे घालून तितून न्ही थोडीशी करी लिव्स घालता विथ द ऑनियन्स. ओके, कित्याक जाणा बरो टेस्ट येता गाईज. दुसरे खंयचे फिश करीन घालना, ओन्ली प्रॉन्स करी कोत्ताचे तितून घालता, बरो टेस्ट येता. तुमी ट्राय करून चोय केन्ना अशें करूंक ना जाल्यार. ओके, तर आनी ही 2 ग्रीन चिली न्ही हांवें अशी बेश्टी दवरला आनी मागीर कोडी शिजता जे तेन्ना वयरसान स्लीट करून घालतले. तर चलय म्हाका दिसता न्ही आतां म्हाजी ऑयल गरम जावंक येयले खोबरो मात्ता चलय घालया म्हणटा ऑनियन आनी दिता बरो मिक्स. आनी तुमकां एक कुल्यार उगडास आनी गायज हे गेले व्लॉगान कितें जालें तें आतां परतून फिक्स जालें ते. आतां परतून आनी जायना जाल्यार पुरो म्हणटा. तर आतां एका मातशें सोते जावंक दिता आनी तेज्या बराबर घालता हे आमचे करी लिव्स. ओके, चले 5 मिनटां ताका जावंक दी म्हणटा. न्ही बरें सोते जालाय. तर आतां हितून घालता हांव हे टोमॅटोज. एक बरो व्हडलो टोमॅटो घेयलो हांवें, ताका अशें फायन चॉप केलाय. ओके, आतां हे टोमॅटोजूय थोडे जावंक दी म्हणटा. प्रॉन्स न्ही हांवें बरें क्लीन करून ताका बारीक अशे पीसीस करून घेयले, कित्याक की चड व्हडले आसलेले न्ही आनी म्हाका व्हडले अशे कोडीन बरें लागनाय. फ्राय बीन केल्यार कुशीन, पूण कोडीन न्ही मातशें बारीक बारीकूच बरें लागताय म्हणून हांवें ताका अशें कट केलाय. ओके, तर चलो आतां घालता हेका. ते हिंगा जाले म्हाजे टोमॅटोज आनी ऑनियन्स बरें फ्राय जालाय. तो आतां हितून हांव हे प्रॉन्स घालता. आज एकूच बराबर सारके पडले अशे सगळे, नाजाल्यार 1-2 उरताय बावलान आनी म्हाका हातीन घालूंक पडटा. आतां हेका न्ही हे प्रॉन्साक बरें अशें हेजे बरोबर हालून घेता आनी बरें अशें स्टर फ्राय कोत्ता ऑन फास्ट गॅस. जेन्ना मुसूर हेजे कलर मातसो अशो लायट पिंक असो जायना. आनी चोय तुमकां वेदर अपडेट दिता म्हणलें म्हाजी कोडी आनी फुडें कंटिन्यू करपाचे पयलीं ते वेदर न्ही बरो दिसता आनी आज सनी आसतलो आनी चड फुडें वयता वयता होपफुली. तर आतां हितून हांव घालता म्हाजो मसालो, स्पेशल मसालो करून दवरलो हांवें. बरो कलर येयला न्ही बिकॉज ऑफ द रेड चिलीज. ओके, चलो घालया आनी घालून या बरो मिक्स. आतां हितून घालता हांव उदीक आनी एडजस्ट कोत्ता हेजी कन्सिस्टन्सी. चलय गायज घालया उदीक कितले जायचे तितले. पुरो म्हणटा पयलीं चेयता हालोवन सारकें जाला कितें म्हळ्यार आनी लागतलें कितें. बेश्टेच पयलीं गायल्यार न्ही मागीर पातळ जावंक हा म्हाजी कोडी म्हणून. ते बरो कलर येयला न्ही चिंता थोडे आनी घालूं कित्याक जाणा हे बॉयल जावन आनी दाट जातली कोडी. आतां हितून घालता थोडे मीठ. हे हांवें प्रॉन्सांक पयलीं मीठ लावन दवरलेले, तर आतां हितून आनी थोडे घालता सारके चोवन. ओके, चे आमचें मीठ व्हेरी इम्पॉर्टंट इनग्रिडियंट खंयच्याय जेवणाचें न्ही. मीठ ना जाल्यार कांय ना, कितलेंय टेस्टी जेवण करून दी, मीठ आसल्यार सगलें. म्हाजी कोडी न्ही हिंगा बरी बॉयल जावंक लागला. तर आतां हितून हांव घालता ही 2 ग्रीन चिलीज हांवें मोदेसान न्ही एका अशी बरी स्वीट करून घेयलाय. कित्याक जाणा टू एड सम मोर स्पायस टू माय करी. ओके, तर घालता हेका आतां हांव घायलो आनी दिता बरो मिक्स. से प्रॉन्स करी बरी जावंक लागला ती. ओके, आतां आनी थोडे शिजूंक दी म्हणटा. थोडेशे अशें न्ही बॉन करून दवरता. काल हांवें स्पॅगेटी केलेली से ती उरला आतां इतली. आतां पल आजूय एन्जॉय करपाचें आहा तेका बरें. आतां आमचें सगळें काम जालें, रांदून जालें आनी आतां न्ही न्हावन धुवूनय जालें. आनी हांव ह्या गेटअपान कितें खा जाणा शॉर्ट काडटालें म्हणून. तर आतां शॉर्ट काडूनय जालें. ओके, तर आतां न्ही हांव जेयता कित्याक की हांव तर रेडी आहा न्ही. पात्रांव रेडी जावंक जाय आनी एमी रेडी जावंक जाय. ओके, तर हांव जेयता आनी मागीर तुमकां मेळटा. बरी दाट दाट जाला म्हाजी कोडी. ओके, आनी आतां जेयता. मातशी भूक लागला. भूक लागता न्ही तेन्ना जेवंक जाय आनी थोडी घेता. आनी हे आमचे तोंडाक लावून केलेले से ते. तर चलय आतां जेया म्हणटा. तर फायनली निकोडली से आमी. पात्रांव हिंगा हा ड्रायव्हिंग करूंक लागला. कोइन्सिडेंसली न्ही पात्रांवान बी वायट गायला. तर ते वायट वायट आनी फाटल्यान दाखयता तुमकां कोण बसला ते. ओके, हॅलो, गुड आफ्टरनून. निपल न्ही घरा हा
आता येना होई फिश मार्केटान. तर आता मी येयलाय फिश मार्केटान वयताय आणि माझो तो ड्रेस हांवें तुमकां सांगलेलो तो चेंज करूंक जाय तोय चेंज कोत्ताय आनी चेया मागीर आनी कितें कोत्ताय तें तुमकां पडटलें. ओके तर आता जावंक लागलाय न्ही कितलीं जाणां 4 आख्खो दीस काबार जाला आनी तेन्ना निकोडले आमी म्हणल्यार सुसेगाद केले आज न्ही. तर 1 वरान जातले सगळे. स्टीफन न्ही चलूंक लागला फुडें. फिशाची बॅग आतां स्पेशल आमी ते फिशाक लागून दवरले जाणा आनी हे कितें ते आतां खाली वचूंक लागला न्ही. आतां येता आसतना बोललेले आसतले ते न्ही रे. हय आनी न्ही आज बेगीन मेळ्ळें आमकां पार्किंग सोदूंक त्रास चड जावंक ना न्ही. एक आसलेले खाली गायले बेगीन बेगीन पात्रावन घुसयले आमी दोगांय मदर एंड डॉटर चलूंक लागलाय. मदर एंड डॉटर आनी कोण आहाय गो आमी Sisters. वय सिस्टर्स. We look like sisters. वय don't we? and you are elder one and I am younger one. Okay Excuse me. I am the younger one. वय I'm the younger one. पयलीं तूं म्हाजो ड्रेस चेंज करुया. हां वय ते शॉप खंय हा रे उगडा आसा तुका. वय हाडला न्ही हांवें ते शॉपा फुडें चलय पयलीं. ये ते शॉप चल खंय हा तो. हय a bit tight for me. Okay, let's see. Mura ani to yellow color, lemon color. It's nice, yeah. Nice color. More better. Nice color. Say guys. No, it's nice color. Yeah, it's Color is nice. more better, yeah. Yeah. Lemon color. Yeah, it will suit you well. Yeah. पुन्हा जावंक जाय म्हाका जातलो न्ही गो. What size is it? ही सायज इज one size bigger. Yeah, I think it should be okay. ओय जातलो इतले मोठे कितें हांव कितें इतले मोठे हा. ओय गाइस हांव इतले मोठे हा. Ha. Shut up. ते घेता न्ही गो. Yeah, it's pretty. It's pretty, yeah. It's very nice. It's nice. Yeah, it's a nice lemony color. Okay, we'll go with this. Okay. It's a little bit. Bore lagle? nice it is. Nice, na? Yeah. Nice color. It will look good on you. Ante रे ना पुरो. Pura, no? आणि इले काय मला आता लाईक जाम नाही. Yeah. किती जाय गो? स्टिशा? एनर्जी ड्रिंक. Yes, I need energy right now. होय एनर्जी खंय गेली तर तुझी. एनर्जी ड्रिंकाची गरज म्हाका It's पडूंक down जाय. after मी एनर्जी ड्रिंक घेवंक लागले गाईज. आमची एनर्जी काबार जाला हांवें कांय कोण नासतानाच आनी हो पात्रांव सोवंक लागला. जाले गो. हां Zale. चलली नुस्त्याच्या मार्केटान आनी आतां तुमकां म्हाजो आवाज न्ही मातसो उणो येतलो कित्याक हिंगा न्ही सावंड चड आसता तुमकां खबर आहा न्ही. आनी हे आतां आमी लेट येयले न्ही बेगीन चोवंक पडटलें नुस्तें खंय मेळटा जाल्यार कित्याक की काबार जावंक येयला. लोक सगळीं घेवन गेली तेन्ना येयले आमी सुसेगाद. आतां चोवंक पडटलें कितें मेळटा कितें म्हणून बरें फ्रेश. आमचे लागून कितें उरला जाल्यार चेया. गिव दीस 1 kg. लेप्यो घेयलाय गाईज आज न्ही मेळ्ळे आमकां लेप्यो. ओके आनी गेले फाटी कोणें सांगलेलें आमकां कमेंट करून की न्ही आमच्या हॉन्सलोन मेळटा म्हणून बरी लेप्यो. तर आज न्ही हिंगाय मेळ्ळा आमच्या बर्मिंगहामान. ओके तर चेया पूण न्ही टेस्ट आसूंक जाय कित्याक की म्हाका फूड आसा पयलीं हांव एक फाटी घेवन गेलेली न्ही तर टेस्ट आसूंक ना गाईज. तर आतां चेया थोडीच घेवंक पडटा न्ही खावंक जाय जाल्यार कितें करपाचें. तो साफ कोत्ता न्ही क्लीन करूंक लागला. क्लीन करूंक न्ही म्हणटा तेन्ना मुसर आमी मातशें एक टूर मारया आमच्या मार्केटाचे आमच्या फ्रेंड्सांक दाखोवया म्हणलें. सीबास बरी फ्रेश दिसूंक लागले. तो 1 tray घेताय. हां ती घे. this द बिग वन या. head off बरी फ्रेश आयचे आनी आमकां लागलेले आमी लेट येयले न्ही नुस्तें सगळें काबार जालें आसतलें पूण हां जाय तें हां हिंगा पे करूंक जाय आनी पात्रांव हिंगा गेला ते लेप्यो साफ कोत्ताली न्ही तर आमी हिंगा येयली आनी हिंगा सीबास घेयला आनी आतां तो पे करूंक रावला. तर आतां पात्रांव आमी रावलाय तो येतलो आनी पे करतलो म्हणून येयलो ते तो पे कर. 1 2 3 4 5 6 वय ते काढलं की तुमचं विचारू आसूं हांव काडटलें घाला.
कोन्नी गेल्या फाटी गेलेली 1 kg आणि ग्रीन मासाची कोडी केलेली तशी सेम करपाची हा गाईज तिका तेली आनी गेल्या फाटी गेलेली ते हां तिकाच या लास्ट टाइम गेले बरे वय वय आसली 1 kg नी हिंगा मिन्स घेवंक लायला गाईज हांव चिंता न्ही हेजी कटलेट कोत्तले म्हणून जायते दीस जाले दीस म्हणल्यार जायते अशे टायम म्हणल्यार तेंप जालो म्हणपाचें आनी कटलेट्स करूंक ना जाणा कटलेट्स हांव कटलेट्स करूंक नाय तर आतां न्ही चिंता हेजी कटलेट करूं म्हणून फिश मार्केटासान भायर आनी अशेंच मातशें भोंवता हिंगा बुलरींग येयल्याय न्ही तर अशें भोंवया म्हणलें गेले फाटी फीश घेयली आनी गेले भायले भायरूच न्ही आनी वया आतां हिंगा आमी वचूंक लागले फ्रुट्स एंड वेजीस मार्केटान शा तुमकां आवाज येता आसतलो काव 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 करून आनी आमी धांवंक लागले हिंगा आसल्यान बेगीन बेगीन कांय घेयनासतना बुला फुडें वचूंक जाय आसलेलें गायज आमकां थिंगा न्ही हे प्लेसाचें नांव आहा बुलरींग म्हणल्यार थिंगा तेजें सिंबल आहा म्हणल्यार एक बुल आहा थिंगा सगळीं न्ही वचून अशें पिक्चर बिनी काडटाय तेजे बरोबर तर तुमकां दाखोवंक जाय आसलेलें पूण आतां ते मातशे स्टेप्स बिनी हाय आनी ते चोडटा म्हणल्यार फातराव न्ही चड टायर्ड जातलो कित्याक तेजे हातीन ते बॅग आनी हेवी आहा ते म्हणून हांवें सांगलें आसून दी म्हणून नेक्स्ट टायम केन्ना चेया कित्याक 360 डिग्री व्यू ओके हे कॅथेड्रल आहा ते एक आनी हे चेडूचे थिंगा फोनार आहा से हाय हॅलो पात्रांव हॅलो सांग ओके चे आनी आतां म्हाकाच हे आतां अशें म्हणलें घरा कित्याक पात्रांय टायर्ड जाला आनी ते हेवी बॅग उखलून चलूंक जायना चड म्हणून वयर आहा न्हू वय ते असली मातशी हिली अशी हे देखून आनी वयल्यान ते लोड आहा नुस्त्याचो वय वय तेच सांगलें तो मातशें ताण लागला अशी आनी तेजे कडेन ड्रिंक आनी ते चोवन आनी ताण लागूंक लागला Both of us just finished it. You especially. You didn't take a sip. You took a sap. You That's only not a finished sip. all half of it. For you, it's not a sip. Not a sip is like that. No. It's like equal to 2-3 sips. No. No, yes, but no. at least give me 1 sip now Yours is equal to 2. ओपन कोण दी गो आता न्ही 6:30 जावंक गेली आनी आमी एक 5 मिनट पयलीं अशें न्ही पावले घरा ओके मातशें किचनान न्ही म्हाका अशें कितें कचरो असो लागतालो तर ताका चालू करून गायला हांवें थिंगा कामांक ते गायज बरो आं आपशी करीत रावता आपलें म्हाका कांय करपाची गरज ना न्ही अशें धाकटें म्हणटा कचरो आसल्यार न्ही ताका लावंक जाय कामांक वय वय घाल हांवें तुमकां ते दीस दाखयली न्ही मँगो कुल्फी खाता आसतना तर पात्रांवांनी आनी एक हाडला काल ही खंयची जाणा खंय रे तेजो फ्लेवर हिंगा पिस्ताच्यो म्हणल्यार हे कितें म्हणटा तेका पिस्ता फ्लेवर तर आतां आमी हे मिक्स करून खाताय थोडो पिस्ता घेताय आनी थोडो मँगो तुवें म्हाका मँगो गायला की ना वय वय गायला चे मँगो एंड पिस्ता चल आतां मातशें सुसेगात न्ही बसता गर्मीन थंड थंड आयस्क्रीम खावपाचो मजा घेता